हांव विशाल पै काकोडे, एक्स गव्हर्निंग बॉडी मेंबर ऑफ एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा. आमचे बरोबर राजेश पेडणेकार आसा, राजदीप नायक, ज्ञानेश्वर गोवेकार, साईश पाळणेकार, दिलीप प्रभुदेसाय, प्रशांती तळपणकार आणि ऑगी डिमेलो. गोंय सरकारान गोवा स्टेट फिल्म फेस्टिवल अनाउन्स केल्लो आसा 2025 आनी ताज्यो ज्यो एलिजिबिलिटी क्रायटेरिया आसा हातूंत भितर थोडे जे हे आसात ते गोंयकाराचेर अन्याय करपी आसात अशें आमकां दिसलें आनी म्हणून आमी आज इयरचे जे जनरल मॅनेजर तांकां मेळपाक आयिल्ले आनी तांचे कडल्यान क्लॅरिफिकेशन घेवपाक. तातूंतले म्हत्वाचे 2-3 मुद्दे म्हणजे एक आसा तो 15% एलिजिबिलिटी क्रायटेरिया फॉर टेक्निकल आनी नॉन टेक्निकल हे. तर हे 15% जर तर गेले जाल्यार 85% भायल्यांक कन्सिडर केल्ल्या भशेन जाता. 85% जर तर नॉन गोवन आसले जाल्यार मागीर तो स्टेट फिल्म फेस्टिवल कसलो. दुसरे एवॉर्ड्स जे तांणी सांगल्यात ते एवॉर्ड्सा भितर फिचर फिल्म कॅटेगरीन 21 एवॉर्ड आसा आनी नॉन फिचर फिल्म कॅटेगरीन फक्त 5 एवॉर्ड आसात. आनी तातूंत म्हत्वाचे म्हणजे डायरेक्टर, एक्टींग हांकां एवॉर्डूच ना. म्हणजे हो एक तांचेर अन्याय जाल्ल्या भशेन जाता. तर ह्या मुद्द्याचेर आमी तांचे कडेन उलयल्यात आनी तांणी आमकां सांगलां की एक रिटर्न एप्लिकेशन दिया आनी ताजे नंतर रोखडेच ती इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटा कडेन ते पुट अप करतली म्हणून आनी वॉट एवर बेस्ट सोल्युशन कुड बी फावंड ते आपण फायंड आउट. फेस्टिवल केन्ना जाता? ऑगस्टान 14, 15, 16. सो ताचे पयलीं जातलें अशें दिसता तुमकां? जावपाक जाय बिकॉज एक तांणी म्हटलें की तशें चड व्हडलें जायत जाल्यार वी वील हॅव टू पोस्टपोन द फेस्टिवल. हांवें म्हटलं तशें करनाका बिकॉज वी हॅव वेटेड फॉर व्हेरी लाँग फॉर दीस फेस्टिवल. कोणाचेर अन्याय नाका, फिल्म मेकराचेर, एक्टराचेर, टेक्निशियनाचेर. सो इफ इट कॅन हॅपन लेट इट हॅपन बिफोर दॅट सो इट वील बी एडवांटेजस. तांणी म्हटलां वी वील ट्राय आवर बेस्ट अँड दे वील डू दॅट. आतां ही आसा जी इफी हें करता, कोऑर्डिनेट करता, तेंच्या कडसून अश्यो बारीकश्यो मिस्टेकी जावप, बारीक अशें न्हू बट मिस्टेक जावप तुमकां कशें दिसता? पण तातूंत कितें आशिल्लें, पयलीं कोणें तरी केलें. आतां कोण आशिल्लो तेन्ना वी डोंट नो, आय डोंट हॅव एन आयडिया. पण देर शूड हॅव बीन वन रिप्रेझेंटेशन फ्रॉम आवर सायड टू नोट दॅट बाबा हें अशें अशें आसा. नाजाल्यार हांव दे वूड नो ऑफकोर्स. तांकां कोणें सुचोवंय नासतालें फेटर्निटींतल्यान. सो आतां नाव वी आर टेकिंग दीस ऑपॉर्च्युनिटी टू गिव इन रायटींग की बाबा हें अशें अशें करचें आनी इफ इट कॅन बी इम्प्लिमेंटेड एज अर्ली एज पॉसिबल बिफोर दीस फेस्टिवल. सो कोणाचेर अन्याय जावपाक नाका. कितल्या वर्सांनी जाता सर? कितल्या वर्सांनी? वी हॅव लॉस्ट द काउंट. राजेश बाब तुम्ही म्हणले 8-9 वर्सां झाली. पण गुड नाव आतां 3 एडिशनल म्हणजे आय थिंक 6 वर्सांचे न्ही. 6 वर्सांचे 2 वर्सांनी म्हणजे ते 23 पर्यंत सेन्सर ऑफ डिसेंबर 23 पर्यंत ज्यांचे आसा. सगळो लोड एकदां हें करतले ते. गोंयांत आमचे कडेन खरेंच टेक्निशियन नाशिल्ले. पूण आतां कितें जालां, आतां भुरगीं शिकून आयले बरे बरे इन्स्टिट्युशनांतल्यान एडिटिंगाक म्हण, बाकीचे कॅमेरा म्हण, हे भुरगीं शिकून आयले आनी दे आर व्हेरी गूड. ते भायर वचून बरे बरे फोटोग्राफरांक भायर वचून काम करतात. आतां आसा गोंयांत. सो ती म्हजे कोतान 80-20 80% गोंयकार आनी 20% आमी खंय पडटात कमी सांगता. आमकां लेबर वर्क ना आमचें. ते म्हण तूं फाल्यां म्हजे कडेन लायट्स आसा पूण ते काम करता कोल्हापूरच्यान हाडचें पडटा किंवा बाकीचे हाडचें पडटा. ते लावपी बी ते ना आनी ते गोंयकार करयना तेका. सो ते ओके, ताका आमकां कांय म्हणून आतां आमी 80% तरी गोंयचे आसपाकूच जाय टेक्निकल नॉन टेक्निकल. 20% भायले. दुसरी गजाल म्हणटी जे शॉर्ट फिल्म करतात खूब भुरगे बरे बरे. आमी कितें करतात, तांकां खंय तरी अवॉर्ड मेळ्ळो की आमी असेंब्लींत तांचो हें करतात, कितें कॉंग्रेच्युलेशन मोशन पास करतात. पूण हे शॉर्ट फिल्म करपाक तांकां कितलो त्रास पडटा, तांकां आपलो पयसो घालचो पडटा आनी मागीर हांगा येतकीर पण ते सेन्सॉर मागतना तुगे घेना शॉर्ट फिल्म. आतां इतले पयशे म्हणून तुका सेन्सॉर परवडना. इट्स अ प्रोसेस. तो सरकारान थंय लक्ष दवरचें. एक तर सरकारान तांकां सेन्सॉर करून दिवचें हेल्प करप जावं कितें तरी क्रायटेरिया आसपाक जाय आनी तांकां एनकरेज करपाक. अशे 5 एवॉर्ड दिले, 6 एवॉर्ड दिले. वयल्यान म्हजे कोतान शॉर्ट फिल्माक चड प्रेफरन्स दिवपाक जाय. ते खंयच्याच फायनान्शियल स्किमी भितर हाडपाक जाय. ही गरज, आज काळाची गरज. कारण शॉर्ट फिल्म इज द बेज ऑफ द फिचर फिल्म. सो तेय पॉयंट आमी आज खंयच
वादावादी करपाक किंवा हें करपाक येवना, कित्याक हातूंतल्यान कांयच जायना. आमकां पॉझिटीव कितें तरी जाय जाल्यार हें सजेशन आमचें आमी सजेस्ट करपाक जाय. सो दुसरी गजाल म्हणटी आर्टिस्ट 15 वर्सांचो डॉमिसायल मागता, नाजाल्यार तुका हें करपाना घेवपाना कळ्ळें. तुवें जर 15 वर्सांचो डॉमिसायल जर दिलना जाल्यार तुका नॉमिनेशना भितर घेवपाना. आतां हें सांगप केन्ना, 4 दीस पयलीं सांगलां, नाजाल्यार तुका घेवपाना. डॉमिसायल ऑनलायन पासून एप्लाय केल्यार 10 दीस लागतात. तूं 28 तारीख पर्यंत हाडून दी म्हणटा आमकां. सो कसो दितलो हांव? सो तें ताणें एग्री केलां की तुमी फक्त वोटर्स कार्ड आनी तुमचें कितें बर्थ सर्टिफिकेट दिल्यार आमी कन्सिडर करतले. पूण तुजेर आकांत येता, अरे तूं धांवपळ करता, तुजेर टेन्शन येता. सो ह्यो गजाली क्लियर जावपा जाय हातूनच जें गॅजेट आसा. एक तर आमी रिक्वेस्ट केला की आतां आमी एप्लाय करतले जें जें कितें आसा तें. आनी दुसरी गजाल म्हणजे तांकां रिक्वेस्ट केला की जे ह्या वर्साचे स्टेक होल्डर आसा तांकां आपयान तांचे बरोबर मिटींग घेवन तांची बाबा कितें डिफिकल्टी आसा ती तुमी समजून घेया. कित्याक तुमची कमिटी काय ह्यो डिफिकल्टीज नको आशिल्ले मनीस आसा ते दुर्भाग्य आमचें. आणि जे मनीस आसपा जाय कमिटीचेर ते मनीस ना, म्हणून ह्यो गजाली कोणाच्या लक्षांत येना, तश्योच उरता आनी त्यो कंटिन्यू जाता. आणि आमी कशें आसा, आमी जे हांगा आसा ते मॅक्झिमम 100% लोक गोंयकार घेवन फिल्मां केल्ले आसा. सो आमचेर तो अन्याय जावचो न्ही म्हणून आमी ताका सांगलां. आनी ताणें बरे भशेन सांगलें की आमकां कोणें ह्या बद्दल सांगूंक नाशिल्लें. सो आयज आमी तांकां रिप्रेझेंटेशन दिलां. सो आमकां आशा आसा की ह्याच फेस्टिवलाक ह्यो गजाली जातल्यो. हांगा एंट्रन्स जे तुमी आतां म्हटलें सेन्सराचें आसा, पण गोंयांत अशें हें ना. सेन्सर मुंबय मुंबय आनी आतां इतको फेस्टिवल जाता एंटरटेनमेंट सोसायटीन. सो तुमी तेजेरूय हें करूं की सेन्सराचो तुमी हांगा एक नाही, तोच इशू काडूंक जाय न्ही. तो वेगळो इशू जाता, तो टेक्निकल इशू. आता कितें जालां, आज आमी फक्त शॉर्ट फिल्म फेस्टिवल कित्याक तो आतां बेगिना म्हणून, पूण आमी त्याच बरोबर गोवा फिल्म फायनान्स स्कीम हातूनय खूब त्रुटी आसा त्योय आमी तिजे नदरे मुखार हाडल्यात. आनीक बाकीचे विशय तिजे मुखार मातशे बरयले आमी. पूण दीस इज बिगिनींग, ही आतां सुरवात. तर हे आतां हातूंत सामकें लक्ष घालून हे सगळेंच कंप्लिटली आमकां रिवायव करचें पडटा. तुमकां सांगपा म्हणल्यार कितें जाता तें, आतां एक सिनेमा आमी केल्लो होम स्वीट होम, तुमकां खबर आसतलें, खूब गाजलो त्या वेळार. स्वप्नील शेटकरान डिरेक्ट केल्लो. आतां तो सिनेमा प्रॉफिटान म्हणजे वखतें गाजलो, खूब जोडले. पूण लास्टाक प्रोड्युसर आतां कांय उलयना. कित्याक सांग, ताणें हो सिनेमा करतना पयशे उणे पडले. सो ताणें लोन काडलें. स्किमीन ताका 7-8 वर्सांनी पयशे मेळ्ळे, पूण तो ते पळय लोनार पळय इंट्रस्ट फारीक करपा आनी थंयच काबार जालो. करून दवरल्या 3 स्क्रिप्ट बरोबर स्क्रिप्ट करून दवरल्या. पण धाडस जाय. जसं राजदीप म्हणटा तसं धाडस जाय. बिकॉज वी नो ऑफकोर्स मागीर ताका थिएटर बिटर दॅट इज सेपरेट इशू. तो आमी सेपरेट एड्रेस करतले. बिकॉज कोंकणी फिल्माक खंय दाखोवपाची तोय आसा, बिकॉज ऑर एल्स इट इज नॉट पॉसिबल. सो तो मागीर वेगळो मुद्दो. पण दिस इज टुडेज वॉज ओनली कॉन्सन्ट्रेटिंग ऑन गोवा फिल्म फेस्टिवल विच इज कमिंग. आनी तातूंतल्यान त्रुटी बेगीनच्या बेगीन सॉल्व करून आनी पोस्टपोन जायनासतना हें जायत जाल्यार सगळ्यांत बरें. राजेशन म्हटलं तशें राजेशन म्हटलं तशेंच की 2-3 स्क्रिप्टी रेडी आसा. म्हजे कडेन सुद्दां अश्योच खूब रेडी स्क्रिप्टी आसा. दिसता की फिल्म करचें म्हणून. पूण ज्या पद्दतीन पळय आमकां फाटली पळय जो अनुभव फाटलो अनुभव, फाटले जे त्रास हे जर पळयत न्ही जाल्यार गोंयकारांक फुडें सरप काय फुडें सरप ना अशें दिसता. आमी गोंयकारांक घेवन हांवें जाल्यार म्हजे फिल्मां 2 केली हांवें व्हिडियो फिल्मां आनी शॉर्ट फिल्म सुद्दां केले. सगळे मॅक्झिमम गोंयकार घेवन हांवें फिल्मां केली. आनी गोंयकारान आमी मना पासून पयसो खर्च केलो, इतलो पयसो खर्च केलो. जे एंटरटेनमेंट सोसायटीन जे काही वर्षानंतर 10 वर्सांनंतर किंवा 12 वर्सानंतर जेन्ना पयशे आमचे हातीन पडले ताचो म्हाका इंट्रस्ट सुद्दां आमचे कडेन रिकॉर्ड जालो ना. अशें जर त्रास जावपाक लागले जाल्यार गोंयकार फुडें कशें जातले. तुमी येदे व्हडले प्रोग्राम करतात, व्हडले आर्टिस्ट हाडटा आनी तांकां तुमी करोडांनी पयशे दितात, जाल्यार आमच्या गोंयकारा सारके लोक जर अश्यो बारीक बारीक फिल्मां करता तांकां जर तुमी फुडें हाडले ना जाल्यार कशें जातलें. If it is several film festival are happening, Purple Festival, any festival, any conservation, there's so much money which is been given. तो म्हाका दिसता प्रत्येक वर्सा फिल्म फायनान्स स्किमाक जसो हांव म्हणटा 2 or 3 करोड सुद्दां तुमी काडून दवरत न्ही भागतले अशें म्हाका दिसता.